बायल मनीस म्हणून तिका कितें त्रास जाता, खूब त्रास जाता. कारण सिलिंडर आता गाडयो येयनात, कितें येयना, गरीब मनशांनी कितें करपाचें. सिलिंडर सगळे म्हारग जाल्या तेन्ना आमी कितें करपाचें. आमचे मिस्टरांक चड पेमेंट पासून ना, त्या मनशांनी सगळ्या मनशांनी कितें करपाचें. तेन्ना आमकां सिलिंडर सवाय जाल्लो जाय आनी सगळे म्हारगाय वाडल्या. बाजारान गेल्यार सगळेच म्हारग. परत नळाचें बील वाडला, लायटीचें बील वाडला, सगळेच वाडला. BJP ही सगळ्याक म्हारगाय केल्लेली आसा, ती कमी करपाची. आनी सगळ्या कडेन टॅक्स वाडला. आमकां 1,500 दिता तो तेतूनच आमचे सगळे हे करतात. काय फायदो ना आमकां 1,500 सुद्दां. तेन्ना सगळे सवाय आमकां जाय. दोंगार सगळे विकल्या. लाकडां उजो करतले जाल्यार कितेंच ना, लाकडां सुद्दां ना. तेन्ना सिलिंडर आमकां हो सवायच जाय. हे डोमेस्टीक आमकां लायफाक डेली युजाक पळय जाय तो आमकां दिवचो. गॅस सिलिंडर फाटल्या दिसांनी वाडलेलो 60 रुपीज. स्काय रॉकेटींग जाल्ले आसा प्रायसीस. सगळे वेजिटेबल्स वाडला, सगळें वाडला. हांव म्हणटा इला सरकारान चिंतचें. हो लोक आमचो जो त्रास काडून इले आपल्या वावर करता, जावं इले आपले गाडे चलयता, धाकटी रेस्टॉरंटां चलयता, व्हडले हॉटेल चलयता, तेंचे सगळ्याचे बिझनेस डावन पडपाचें आसा. टुरिझम इज गेटिंग अफेक्टेड, फिशरी डिपार्टमेंट इज गेटिंग अफेक्टेड. सो ऑन वॉट बेसिस इज दिस इज गेटिंग अफेक्टेड इज बिकॉज नाव द लेटेस्ट न्यूज इज देर इज नो सिलिंडर अवेलेबल. लोक बावडा लायनीन रावता. सकाळचो म्हाका पयर हांव लायनीन रावले तेन्ना म्हाका एक बाय सांगपा लागली हांव 6 येवन रावलें म्हणपा लागली हांगा 6 o'clock in the morning, and till now she has not got a receipt there or a bill there where she is ready to pay. There is black marketing has started now because of this LPG gases. Some people who are having some stock of cylinders, they are selling the LPG gases for 3,000 to 5,000 rupees. So black marketing has increased. The stock of even induction cookers will be stopping now. So LPGचो प्राइस वाडला म्हणून डोमेस्टीक सिलिंडराचो प्राइस 60 रुपया वाडून आयज एक 925 काय 930 रुपया दिवचे पडटात. दर वेळा इलेक्शन येता तेन्ना सरकार एक टेक्निक यूज करता. आपूण वाडयता प्राइस आनी मागीर दाखयता की आमीच कमी केले म्हणून. एक 100 रुपया कमी करतले, 200 रुपया कमी करतले, परत तशेंच वाडयता. आयज आमकां सगळ्यांक खबर आसा परिस्थिती कितें जाला ती. भायर वचून पळया, रस्त्यार सिलिंडराच्यो एजन्सी आसा थंय लायनी लागला. लोकांक आयज रांदपाक सुद्दां घरा कडेन गॅस स्टोव ना. सगळ्यांकडे 2-2 सिलिंडर आसना, एकूच आसता. तेंच्यांनी कितें करप. काल CMान असेंब्लीन सांगले की 15 दिसाचो स्टॉक आसा. तेज्या पयलीं सांगले 1 म्हयन्याचो स्टॉक आसा. हांव म्हणटा फटयता, फटींग एक नंबर. लोकांक पिशान काडपाक बरें तशें जर स्टॉक आसा जाल्यार तुमी सगळ्या गॅस एजन्सीक सांगा फूल दिसभर चालू दवरा म्हणून.